न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। जे वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतकाच्या ह्या न्यूज रूम अपडेट्सान तुमकां येवकार। हांव गौरीश बामणकर। गोंयभरांत ज्यो घडणुक्यो घडला आनी आमच्या गोमंतकाच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन त्यो पावयला आनी तेच्या उपरांत आमच्या सब एडिटरांनी तांकां कसो कितें आकार दिला त्या बातम्यांचो आढावो घेवपा खातीर हे न्यूज रूम बुलेटीन। आमच्या बरोबर आमचे उत्तेजान खंयची बातमी केला ताका विचारुया। आयज 3 म्हत्वाची बातमी। पयली म्हटल्यार मोरजे विठ्ठलदास मोरजे वाठारांत एक हॉटेलांत रावपी महाराष्ट्र साताऱ्याच्या बायलेचेर एक अनवळखी मनशान लैंगीक अत्याचार केलो। तो त्याच्या रुमांत घुसून तेणी तेजेर बळजबरी केली। ह्या प्रकरणात पिडीत बायलेन आपले पेडणे पुलिसांत वचून कागाळ नोंद केली। उपरांत पुलिसाची कारवाई उपरांत त्या दुबावीत मनशाक अटक केला। दुसरी बातमी म्हटल्यार फाटले कांय 15 दीस जाले ते माटवे दाबोळी हांगा पेट्रोल पदार्थाच्या लिकेजाक लागून बरोच बोवाळ सुरू आशिल्लो आनी आतां देस्तेरो वाठारांतल्या लोकांच्या मनात भंय पातळ्ळा की थंयच असो प्रकार जालो तसो हांगासरूय जावपाक शकता असो तेंच्या मनात हुस्को सद्या जाला। आनी हातून आनी तेंच्यांनी सद्या पायपलायनी तेंचे पळयल्यार ती पेट्रोलियम व्हरता तेजी पायपलायन सद्या 1.5 मिटर न्हू अर्दो मिटर सुमार घातल्या आनी हेका लागून तेंच्या मनात खंय तरी भंय पातळ्ळा। हेतून आमदारान थळावा आमदार आनी नगराध्यक्षान लक्ष घालपाची गरज थळाव्यांनी मागणी केल्या अशी मागणी केल्या। आनी तिसरी बातमी म्हटल्यार काल 24 वरां भितरच बार्देस म्हालात 2 चोरयो जाल्या। एक म्हळ्यार हांगा गणेशपुरी म्हापसा हांगासर आनी दुसरी कलंगूट। गणेशपुरी म्हापसा एक फ्लॅट फोडलो चोरांनी आनी तेतूंतले सुमार 15 लाख रुपया चोरले। तर भांगराच्यो वस्तू आनी 1 लाख रोख रक्कम आसलेली। आनी कलंगूट जाली ती देवूळ फोडले। देवळांतले ती घाड आसलेली ती तेंच्यांनी चोरयल्या। ह्यो तुमकां तिनूय बातम्यो आयज 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो। उत्तेजान 3 अश्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगल्यो ज्यो दाबोळे फाटी पेट्रोलियम सांपडटाले तेजेर एक, त्याच बरोबर एका पर्यटकाचेर रेप जाल्लेलो आसा। तेका लागून फाटीं सुद्दां एक महाराष्ट्रांतलेच अशा पर्यटकाक लुबाडिल्लो अश्यो घटना गोंयांत घडत आसा। केन्ना ह्या घडणुकांचेर एक फूल स्टॉप येतलो हाची शाश्वती दिवपाक शकना, कित्याक गोंयांत पॉप्युलेशनूय तशें वाडत आसा। आमच्या बरोबर आसा आतां आमचे दुसरे सब एडिटर ऐश्वर्यान खंयची बातमी केला ऐश्वर्याक विचारुया। आयची जी बातमी आसा ती वास्को दाबोळे वास्कोन ह्या दाबोळेन जे खंयचे पब्लीक प्लेसींचेर जे कोण सोरो पियेता पळय तेंचेर PI खर कारवाय केला। तांकां अशी मोहीम तांच्यांनी राबयल्ली। जे कोण पियेता पळय तांकां 16 जाणांक अटक केला। तशें तेणें कांय दीस पयलीं तांकां शिटकावणी बीन दिली की तुमी पियो नाका, तरी पियेता देखून तेणें सांगलां आनीक अशें समज सापडात जाल्यार तांचेर खर कारवाय करता म्हणून सांगलां। आनी ह्यो एक जालें। आनी दुसरी जी बातमी म्हणजे आयजूच वास्कोन एक मोबायल चोराक अटक केला। ताणें 9 मोबायल चोरिल्ले आनी हो कर्नाटकांतलो। आनी तेजेर न्हू पयलीं अशी तेजेर न्हू कांय दीस पयलीं आनीक अशी केस नोंद जाली तांणी 20 मोबायल चोरिल्ले। हेज्यो दोनूय बातमी पळय तुमकां 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो। तर ऐश्वर्यान एक बातमी सांगली, त्याच्या बरोबर आतां आमच्या बरोबर एंकर तशेंच सब एडिटर दिप्ती आसा। दिप्तीक विचारया तेणी खंयची बातमी केला। जे केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग आसा तांणी एक विधान केल्लें आसा तें म्हणल्यार चंद्रयान 3 जे मोहीम जी राबयली ती फक्त सुरवात आसा। 2040 मेरेन भारत देश जो आसा तो खुद्द मनशांक चंद्राचेर धाडटले अशें तांणी म्हणिल्लें आसा। आनी ही जी मोहीम आसतली ती 3 दिसां खातीरची आसतली।
तशेंच इराणी मंत्रिमंडळान एक घोशणा केल्ली आसा ती म्हळ्यार भारतीय पर्यटकां खातीर म्हणजे एकूण ओवरऑल राष्ट्रांतल्या 33 राष्ट्रांतल्या पर्यटकां खातीर एकतर्फी विजाची गरज जी आसा ती रद्द करतले. हातून भारत, रशिया, ताजिकिस्तान, टांझानिया अशा साबार देशांचो आस्पाव आसा. आनी तांच्या इराणी मंत्री जे आसात पळय अयतुल्ला झरगामी तांच्या मतान तांच्या देशान ह्या निर्णयाक लागून पर्यटनाक खूब बरी चालना मेळटली. आमच्या बरोबर आसा आमचे रश्मी नरसे जोसलकर. रश्मीन खंयची म्हत्वाची बातमी गेला, रश्मीक विचारया. गौरीश, आयज एक व्हडली बरी खबर म्हणजे खुश खबर. आमचे जे पुलीस जे अधिकारी आसात आनी तशेंच जे फायर फायटर जे मन लावन काम करतात, जेंचें काम सदींच दिसना, सो पण ते इम्पॉर्टंट आसता. अशा जे अधिकारी आसात पुलीस खात्यांतले तशेंच फायर फायटर तांकां CM मेडल जे दितात 19 डिसेंबराक म्हणजे आमच्या मुक्ती दिसाक, ती आयज लिस्ट डिक्लेअर जाल्या. ह्या लिस्टान पयलें नांव आसा म्हणजे वळेरी स्टार्टूच जाता ती SP नॉर्थ निधीन वाल्सन. एक बरो हार्ड प्लस बरो प्रशासन दिवपी जावं बरे जे पुलिसांचे जे खातें सांबाळटा असो निधीन वाल्सन. आमी ताका कॅन्सर सर्वायवर म्हणून पयला. जावं जायत्या वेळार जेन्ना अशे मोर्चा जावं आनी कित्याक तेन्ना तो बऱ्या रितीन सांबाळटा अशा ह्या अधिकाऱ्याक म्हणजेच निधीन वाल्सन SP नॉर्थ हाका आयज मुख्यमंत्री भांगरा पदक जाहीर जाला. तांकां ते 19 डिसेंबराक मेळटले. प्लस त्याच्या सयत आनीक 6 जाणांक मेळ्ळा. सो टोटल 7 पुलीस अधिकाऱ्यांक मेळ्ळा. हांव तुमकां लिस्ट वाचून दाखयता हेची. पयलें नांव आसा ते निधीन वाल्सन SP नॉर्थ. सेकेंड आसा गुरुदास कदम डेप्युटी SP कोकण रेल्वे मडगांवचो. थर्ड आसा निलेश राणे SDPO केपें. चवथो आसा तो परेश नायक. हांव जस्ट वळेरी सांगता तुमकां, सो लक्षान घेया. ह्या प्रमाणे तांकां रँकींग ना, जस्ट वळेरी प्रमाणे नांवां सांगता. परेश नायक कलंगूट पुलीस स्टेशन PI, निळखंठ एकावडे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन ASI, मागीर जितेंद्र फळदेसाय ASI ट्रॅफिक सेल कोलवा आनी नितीन गांवकर जो पणजे पुलिसाचो हेड कॉन्स्टेबल आसा. कित्याक जाणा गौरेश, ह्या सगळ्या मनशांक ऑलमोस्ट आमी फिल्डार पयला. सो हांकां जेन्ना ही पदकां मेळटात पुलीस अधिकाऱ्यांक आमकां खूब खोस जाता. तुमची सेवा आमकां खूबदां उपयोगी पडला. गोंयाचे सुरक्षे बाबतींत तुमी बरें काम केलां. सो गोमंतक TV वतीन हांव तुमकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. ह्या 7 पुलीस अधिकाऱ्या वांगडाच आनीक 3 जाण फायर फायटर जे आसात तांकां हे मेडल फावो जाला. हांव ती नांवां तुमकां सांगता. सो फायर म्हणजे फायर ब्रिगेडान जेंच्यांनी बरी कामां केल्या तेंची नांवां आसा शिवराम नायक ही सब ऑफिसर, विष्णू गावस लिडींग फायर फायटर आनी नितेश पागी फायर फायटर. सो पदकां म्हणटा तेन्ना जस्ट आमी कशी वयता की कोणे तरी आमकां सोशल एक्टिविस्ट जावया ते बाकी सगळी मेडलां खबर आसता, पण जे पड्ड्या फाटल्यान जेंची भुमिका म्हत्वाची आसता वेन इट कम्स टू सेक्युरिटी, वेन इट्स कम टू कोणाचें घर जळटा जावं आनी कितें आसा ताका तेचें खबर आहा लॉस कितें आहा तें, पण ते जर सांबाळपाक उज्यान धांवान कोण वयता जाल्यार हे फायर फायटर. सो आमी हे दोनी पुलीस खात्यांतल्या अधिकाऱ्यांक प्लस जे फायर फायटर आहा तांकां मना काळजासान आमी तुमकां परबी दिता. तुमची सेवा ही खरीच तुस्त करपा सारकी आहा आनी तुमी इन्स्पिरेशन आसा. सो ही बातमी तुमकां आयज आमच्या 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली. येस गौरेश. तर ही आयची खूब म्हत्वाची बातमी आशिल्ली. उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक निधीन वाल्सन हाच्या सयत 7 पुलिसांक बरी कामगिरी केल्या बद्दल मुख्यमंत्री भांगरा पदक फावो जाल्लेले आसा. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री गृहरक्षक हातूंत 2 पदकां फावो जाल्ली आसा आनी जे अग्निशामक दळरक्षक आसा तांकां 3. तर आमच्या बरोबर आसा आमचे फुडले सब एडिटर तशेंच एंकर संजनान खंयची बातमी केला ताका विचारया. आयज कोलवा जेलींतली एक धक्कोदायक बातमी मुखार आयला. ती म्हणजे रशियन कैद्याक चोरया मोबायल दिवपी खुद्द बंदखंड मंत्रालया कडेन संबंदीत आशिल्ले बायलेक IRB पुलिसांनी अटक केला. ह्या बायलेन आपल्या कपड्यान एक मोबायल फोन आनी 4 SIM कार्ड्स लिपोवन व्हरताली त्या कैद्याक दिवपाक. तेन्नाच IRB पुलिसेन तिका अटक केल्ली आसा आनी तिणें खुद्द कबुली दिल्ली आसा की ती रशियन कैद्याक हे मोबायल फोन्स आनी SIM कार्ड्स दिवपाक वयताली. आनी हाचे फाटलो हेतू कितें ते पुलीस अधिकारी सद्या हाचो सोद घेतात. दुसरी जी बातमी आसा ती एक खूब बरी बातमी आसा. काकोरा ITIन भुरग्यांक विज्ञानाचें ज्ञान आनीक बरे तरेन मेळचें म्हूण सरकारा वतीन एक नवो उपक्रम घडयला. तो म्हणजे टिंकरींग लॅब सुरू केला. हाचे आयज मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. मंत्री सुभाष फळदेसाय म्हणटा की सायंटिफीक आउटलूक भुरग्यां मदीं निर्माण जावचो, तशेंच आतां आधुनीक कितें कितें यंत्रणा येत आसा त्याचे बद्दल भुरग्यांक ज्ञान मेळचें त्या हेतून तो हेतू नदरे मुखार दवरून हे लॅब सुरू केला. जालें. ह्यो 2 बातम्यो तुमकां गोमंतक टुडेन पळोवपाक मेळटल्यो. तर संजनान 2 म्हत्वाच्यो बातमी आमकां सांगल्यो. आतां आमच्या बरोबर आसा आमचे सब एडिटर उषान खंयची बातमी केला विशाख विचारया. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली राती कारजवाडा बेतोडे हांगा
मारून खून करून एक कूड जी आसा थळाव्याची ती फोंडकुलांत पुरलेली सापडली आनी फाटले 2 दीस हो मनीस बेपत्ता आसलेलो आनी ताचो थळावे आनी ताचे घराबे मेळून सोदवार करताले. पूण थंयच्या जे बेतोडेच्या जंक्शनार दुकानाचेर एक CCTV आसलेली आनी त्या CCTVच्या आदारान तांच्यांनी ताका हांगा कारजवाड्याच्या मार्गान वयतना पळयलेलो आनी ताच्या उपरांत त्या रस्त्यान ते सोदगीत गेले. उपरांत तांकां चप्पल सापडलें आनी रस्त्या कुशीच्या फोंडकुलांत ताची कूड मेळ्ळी आनी ती कूड मातयेन पुल्लेली आनी तेजे वयल्यान फातर दवरलेले आसलेले आनी हाचो कोणी तरी खून करून ताका पुल्ला असो दुबाव थळाव्याक आयला. आनी जी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार जे सांग्यार कोटाली वाठारान ऊस शेतकार आसा तांचो आतां ऊस कापणी सुरू जाल्या आनी फाटली 2 वर्सां जालीं हावेतीन मास्करेनस ह्या कंट्राक्टराक ते ऊस कापणीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिताले आनी अंदू कांय कारणां खातीर लोकांच्या हेका लागून तांचो तो ऊस खंय तरी तांकां थंयच उरतलो असो भंय निर्माण जाला. कारण जो हावेतीन मास्करिनस आसा पळय तेचे लोक पयशे दिना असो आरोप लायतात. पूण शेतकाऱ्यांचें म्हणणें आसा की तो वेळार पयशे दिता तांकां आनी वेळार बिलांय हाडून दितालो. आतां समज हावेतीन मास्करिनसाक कॉन्ट्रॅक्ट तो ऊसाचो कॉन्ट्रॅक्ट जरी दिलो ना जाल्यार तो ऊस थंयच उरतलो आनी तांकां दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचो ना. कारण तांकां दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर विश्वास ना, पयसो हाडून दितलो ना तो. आनी जी तिसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार स्ट्रीट प्रोवायडर आसा तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्या कडेन एक मागणी केल्या की जे अशे रस्त्यार भोंवपी मानसिकता हे जावन अनाथ बायलो दादले आसात तेंच्या खातीर जो 2,500 दितालो तो आतां वाडून 5,000 दिवचे अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. कारण जे तेंच्या हेका खावपाचो मागीर भलायकेची कुयदाद घेवपाक तो पयसो पावना आनी हे खातीर तांकां वाडोवन दिवची अशी मागणी करतात. तेन्ना काल CMाकय मेळून येयला. आनी जी चवथी बातमी आसा ती म्हणल्यार बिचोले सांकळे महामार्गाचेर जाटीय कॉलेजी लागसाराक जे नुस्तेकार आसा ते नुस्तें विकतात आनी जे उरलेले कुसलेले नुस्तें आसा पळय आनी ते गाणयारे उदक आसा ते थंयच उडून वयता. सो हाका लागून जे जाटीय कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक त्रास जातात तेच बराबर प्रवास करतात त्याय लोकांक त्रास जातात. थंय उदक उडोवचें न्हू त्या वेंडर्सां थंयच्यान काडचे अशी कागाळ जी आसा ती पंचायतीन हेकाय सबमीट केल्या. आनी एक मिनीट जी कागाळ आसा ती पंचायतीन पुलिशेक आनी हेर प्रशासकीय यंत्रणाक हे निवेदन पत्र दिल्या आनी हाचेर बेगोबेग कितें तरी उपाय काडचो अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. ह्यो ज्यो बातम्यो आसाय चारूय तुमी पुराय पळोवच्यो 7च्या बुलेटिनांत. तर आमच्या गोमंतक टीव्हीच्या टिमीन ह्यो ज्यो बातम्यो तयार केलेल्यो आसा त्याचो एक बारीकसो आढावो आमी आमच्या न्यूज रूम बुलेटिनांतल्यान तुमकां दाखयल्यो. ह्यो सगळ्यो बातम्यो तुमकां 7 PM बुलेटिनांक पळोवपाक मेळटल्यो. म्हटल्यार गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांत त्यो तुमी मुजरत पळया. कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर हांव गौरीश प्रभामणकर. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनांत पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता ज्या कडेन न्यूज येत आसतात. जे वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.